Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. The Principal District and Sessions Court of Panjim dismissed the anticipatory bail plea of Asagaon House demolition prime accused Pooja Sharma on Wednesday. Pooja's lawyer, Advocate Surendra Desai, stated that he has no idea as to why the bail was dismissed. He said that it is up to Sharma whether she wants to appear or not. Pooja Sharma, who is the main accused in this controversy, has not appeared in the court despite multiple summons sent by the police. 19 days have passed since the June 22nd demolition of the Agarwadikar house in Asagaon. The Principal District and Sessions Court, Panjim, dismissed the anticipatory bail plea of Asagaon house demolition prime accused Pooja Sharma on Wednesday. The accused Pooja Sharma's lawyer, Advocate Surendra Desai, said that the dismissed order is yet to come. The bail has been dismissed. Yeah, I do not know why, because we have to get a copy of the order. We are informed that order is ready. We will apply for certified copy immediately. Sir, as the bail has been dismissed, so your client will appear before the IO or you will approach the higher court? Let us see, it is for my client to decide. Okay, as far as I understand, I always thought nobody is above the law, law is above all. I am disturbed by that, by hearing this order. Sir, do you see any reason behind this order? Huh? Do you see any specific reason behind this order? According to me, there was every reason to grant bail. But then this has happened. Okay. So do you think there is still political pressure is there? I don't know. Somebody may just bow down to political pressure externally also when there is no pressure. Because of politics, politicians, it's like that. Thank you, sir. But there are only some judges who consider that the law is above all, nothing is above law. We also said that she will be available if she want to, she can come and... Yeah, she can come. We said that don't arrest me, grant me bail, I will come and depose or give statement. Depose wants to be outside. Now she is in Mumbai. She must be in Bombay because that is her residence. I don't know. It's for her to decide what's that. so what could be a reason why it is dismissed? I will have to imagine, I don't know, I have to read. After I read the reasons, I can say something about it. Okay. On the other hand, Chief Minister held a cabinet briefing on Wednesday, wherein he was asked about the Asagaon house demolition case update. Responding to the question, CM said that the inquiry is going on and that the report will be out soon. Similar to the case, CM was also asked about DGP's update on his alleged involvement in the demolition case, to which he had no reply and evaded the topic. Sir, demolition update आता inquiry सुरू आसा इन्क्वायरीचो रिपोर्ट हांव तुमकां दितलो एकदां आमी वर्ल्ड स्किल जाता तितको बेगीन दितलो वर्ल्ड स्किल डेचो कार्यक्रम जो आसा पळय. Chief Minister Pramod Sawant said it is not important that 30 people from Karnataka met Prawah in Karnataka, as there were only 3 from Goa. There were only 3 persons from Maharashtra. What is important in Prawah? That they had to go to Kankumbi and see the diversion into the Malaprabha. Regarding Kannadigas stopping KDC buses and dancing on top of the buses, he said he has sought a report from the DGP and the Chief Secretary and asked him to interact with his counterpart in Karnataka. Of course, हांवें DGP आनी CS ह्या दोनूय लेवलाचेर हांवें ताजो रिपोर्टूय मागयला DGP म्हणजे म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान. नेक्स्ट CSाकूय सांगलां CS टू CS ताज्या कडेन उलय म्हणून, कारण अशा पद्दतीन म्हादईच्या विशयाचेर आंदोलनांनी विशेष करून आमची इंटरस्टेट ज्यो बस चलता तिका हार्म नो डावट तेंच्यांनी मोडतोड करूंक ना, बट ते बसीचेर वयर चडप नाचप ती हाडप हें योग्य न्ही. आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाकूय ताज्या बद्दल बरयलां ऑलरेडी. कारण कशें आहा हांव परत एकदां सांगता, म्हादईची प्रवाह ऑथॉरिटी थंयसर कितले लोक तेंचे बसले हेका म्हत्व ना. आमचे 4 लोक सुद्दां जरी गेले न्ही रे जाल्यार रिपोर्ट जो रेडी करता पळय न्ही तो कितलो खरो आनी सत्य आसा हो चड म्हत्वाचो आसा. ताच्या खातीर हांवें तेन्नाय सांगलेलें की प्रवाहान पावसांत एक्चुली वचून इन्स्पेक्शन करप आनी कणकुंबीतल्या सायटीचेर इन्स्पेक्शन करप. हाव दे डीड द डायवर्जन, उदकाचें डायवर्जन करून उदकाचो फ्लो मलप्रभेत कसो वता हांवें स्वता पळयलां म्हणून तेंच्या त्या टीमीत तो करप हें गरजेचें आशिल्लें आनी तो तेंच्यांनी पळयला. म्हणून ते आतां जो मोठ्या प्रमाणात तांचो जो विरोध जावपाक लागला पळय तो ताका लागून जावंक लागलेलो.
पळय आमी दोनूय लिगल बाजूनय बी सुप्रीम कोर्टात किंवा मादेर ट्रिब्युनल किंवा हाच्या कडेन आनी एडमिनिस्ट्रेटिवली बी म्हणजे आमी आमचो रिपोर्टूय परत आसा तसो म्हणजे WRD डिपार्टमेंट म्हण जलशक्ती मंत्रालय आनी PM हांच्या पर्यंत आमी वेवस्थीत रितीन आमचे रिपोर्टूय दीत आसा. आमचे बाकीचे सुप्रीम कोर्टात आमचे एडवोकेट्स ही बाजू जी आमची स्ट्रॉंग रित्या परतूय मांडटले. हांवें परत सांगलां की परत सुप्रीम कोर्टात स्टँड जर केस केन्ना जाली हांवें परत अपील केल्या उपरांतूच जाली. ट्रिब्युनलाची ऑर्डर जर सुप्रीम कोर्टात परत अपील करपाचें काम कोणी केलें जाल्यार हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत हांवें अपील केलें आनी आज केस त्या खातीर स्टँड आसा. Chief Minister Pramod Sawant said reports will be submitted soon on 3 major issues. He ducked questions on the DGP's transfer and said the inquiry is on in the Asagaon case and he will give the report. Similarly, in the Kala Academy leakage and artist protesting issue, he said, I will give the report. In the third case, with regards to 3 landslides by the National Highway 66 at Naibag and Dargal, he said, the report has not come. I have asked for the report. सुरू आसा इन्क्वायरीचो रिपोर्ट हांव तुमकां दितलो एकदां. आमी वर्ल्ड स्कील जाता तितको बेगीन दितलो. हांव कितें करूं ताका हांव सांगलां मरे हांव कलाकारान भितर रिपोर्ट दितलो म्हणून. चलो थँक्यू. सांगता तुका सांगता रिपोर्ट आत्तां ताजेर रिपोर्ट हांवें सबमीट करपा खातीर लायला. ना ताजो रिपोर्ट येवंक ना अजून. ऑलरेडी डिजास्टर मॅनेजमेंट काम करीत फिल्डार आसा ताजो रिपोर्ट येवपाक उशीर लागता. हांवें सांगलें न्ही रिपोर्ट सबमीट तो रस्तो जो एट प्रेझेंट आमी पूर्ण बंद केला. दुसरे वाटेंतल्यान रोड चालू केला. कंप्लीट रस्तो बंद करपाक लायला हांवें आनी तेजो कंप्लिटली एकदां क्लियर जाल्या उपरांत रोड ओपन करतले. तेजो रिपोर्ट हांवें सबमीट करपाक लायला. रिपोर्ट आयल्या उपरांत. Due to the heavy rains, water and mud from below the tracks has surfaced in the railway tunnel ahead of the Malpe to Perne railway station on Tuesday afternoon. Although the same was cleared and train services were restored, the problem recurred on Tuesday night due to heavy rains. Now as work is going on, passengers are being transported from Sawantwadi to TV by bus and onwards by train. हांगा जे कालच्यान जे रेल्वे बंद आसा ताच्या संदर्भात थोडीशी माहिती दिया. आयज पळोवपाक गेले जाल्यार ते जे भुयार आहा आमचे पेडणे रेल्वे स्टेशन तेजे मातशे फुडें एक 1/2 किलोमिटर आहा ते भुयार आहा आनी ते भुयारात उदकाचो उमाळो येयल्लो आहा. हे कित्याक लागून येयल्लो तर हे पावसाचे जे सोर्स आतां पावस जाला ते हेच्या प्रमाणे तो मोठ्या प्रमाणात उमाळो येयल्लो आहा. तसो बारीक मोठो एक चालूच आसता तेंचो पूण हो मोठ्या प्रमाणात जाल्या कारणान ही रेल्वे जे रूट आहा तो सध्या तरी बंद केल्लो आहा. तेंच्यांनी कितें केल्लें आहा जर ते रेल्वे आहा सावंतवाडी ते सायडीक ते सावंतवाडी बंद दवरलेले आहा आनी गोंयाच्यान येणारे ते थिवे बंद केल्ले आहा. आतां तेंचें अशें आहा की बशींतल्यान हे जे करप चालू आहा बशींतल्यान तेंचे थिवेच्यान तांकां सावंतवाडी व्हरतात आनी अशा प्रकारे तेंचे पॅसेंजरांची ते सोय केल्ली आहा तेंच्यांनी. पूण हे जावप हे पावसा जो पर्यंत असो व्हडल्या प्रमाणात पावस पडटा तेन्ना हे जावं शकता. पूण हेचेर उपाय योजना सुद्दां तेंच्यांनी कितें तरी करपाक जाय. कित्याक हे परतून जायत जाल्यार हे असोच प्रॉब्लेम जायत रावतलो आनी तो मागीर हेका सुद्दां धोको बसोंक शकता. जे भुयाराक आमच्या धोको बसोंक शकता. आता केन्ना पर्यंत हे सुरू जातले अशी स्थिती आसा. हे आता जर असो हे प्रमाणात आता जी पावसाचो हवामान आहा म्हणजे कमी प्रमाणात जाल्लो आहा आनी तो पावस कमी जाल्या उपरांत ती सुरळीत जावं शकता. आता आमी पळयले ते हेच्या एकंदरीत तशें दिसता की पावस कमी जाल्या उपरांत ती रेल्वे चालू जावं शकता. आमी आता मालप्या आसा जे मालप्या रेल्वे स्टेशन आसा पळय रेल्वे स्टेशनाच्या पयलीं 100-200 मिटराचेर हांगा जो बोगदो आसा पळय त्या बोगद्याच्या समोर आसा. काल दनपारा 12च्या दरम्यान हांगा मोठ्या पावस पडल्यामुळे हांगा जो बोगदो आसा त्या बोगद्यांतल्यान भितरल्यान उदक वयर येवपाक लागलें आनी सगळी माती येवन रुळाचेर सारली आनी रूळ बंद जाले आनी त्याच्यामुळे जे मुंबईच्यान जी ट्रेनी येताले ते सावंतवाडी ब्लॉक केलेले आसा अजूनही ब्लॉक केलेले आसा. मोठ्या प्रमाणात काम सुरू झाले आणि सांजे 8-9च्या दरम्यापर्यंत हे हांगासले काम बंद झाले आणि गाडये सोडले गेले. पण रातच्या परत असलेशे 2 सुमार परत असलेशे उमाळो
सुरवात जालो आनी सगळी माती रुळाचेर पडल्या आनी रूळ परत एकदा बंद जाल्लेले आसा आनी सावंतवाडीच्या गाडयेच्या त्या सायडीच्यान येणारे गाडये जे आसात ते सावंतवाडीन रावल्यात. आत्ताच आमी काही ऑफिसरांकडे उलयता आसतना लक्षात आयलें की ऑफिसरांनी अशें म्हटलां की जे हांगाच्यान जे कारवारच्यान गाडये येता ते हांगा थिवी थारायले वता आनी थंयच्यान गाडयेन घालून सगळ्या पॅसेंजरांक सावंतवाडी व्हरता. आता तुम्ही पळयतात की हांगाच्यान आत्ता जो साऊंड आयलो हेचो अर्थ एक ट्रायल बेसिसा खातीर ट्रेन भायर सरता आनी ती आतां येवपाक लागल्या सामके धिम्या गतीन येता. अशा पद्दतीन हांगा मोठ्या प्रमाणात काम चालू आसा. आमी अधिकाऱ्यांकडे उलयतना लक्षात आयलें की आयज सांज पर्यंत हांगासलें जे काम कंप्लीट जातलें आनी जे ट्रेनी आसा ते परत एकदा सुरळीत सुरू जातले. For the past 3 months, Sangay Primary Health Center has been taking patients to the Kuchore Community Health Center or the South Goa District Hospital for X-rays due to the non-renewal of contracts of technicians. The Kepe Primary Health Center extended the contract of the X-ray technicians but only on Tuesday and Saturday. On the rest of the days, the Primary Health Center staff take patients to the Kuchore Community Health Center or the South Goa District Hospital or call them on particular days. People are demanding a full-time X-ray technician in both the health centers. सध्या आमी आसा केपें हेल्थ सेंटराच्या मुखार हेल्थ ऑफिसराक मेळपाक आयले रिगार्डिंग द इश्यू ऑफ द आमचे एक्सरे मशीन्स लास्ट 3-4 म्हयने जाले ते बंद आसा. हाजे पयलीं आशिल्ले बंद आशिल्ले. सो हेल्थ ऑफिसराक मेळपाक आयल्यार हेल्थ ऑफिसर मेळूना खंय तरी काजूर ओपीडीन गेल्लो आसा. सो इंटरनल इन्फॉर्मेशना प्रमाणे अजून पर्यंत 3 म्हयने जाले हेल्थ ऑफिसर सांगता की एक्सरे मशीन बंद आशिल्ले ते चालू जावना आनी आतां इंटरनल इन्फॉर्मेशना प्रमाणे पार्ट रिपेर जाला पूण हांगा अजून कोणूय डिप्लॉय जावना. आनी तांच्या हाज्या प्रमाणे हें की एक्सरे मशीन जे आसा ते 2 दीस टॅक्निशियन अवेलेबल आसता हांगा. सो गव्हर्मेंटा कडेन एक आनी आमचे हेल्थ मिनिस्टरा कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की हे हेल्थ ऑफिसरा कडेन बी की आमचे एक्सरे मशीन जे आसा हांगा ते वीकभर दवरचे हांगा कित्याक केन्ना कोणाक एक एमर्जन्सी जाता ताका एक्सिडेंट जाता. सो ताका गाडयान घालून हांगाच्यान एक तर एक्सरे काडपाक सांगया नाल्यार सावड्ड्या व्हरचें पडटा. सावड्ड्या व्हरता म्हळ्यार ते गाडयेन रोडार इतले स्पीड ब्रेकर आसा ताजो तो एग्रिवेट जावपाक शकता. तो फ्रॅक्चर जाल्लो आसता हें जाल्लो आसता तो. आमचे कडेन आतां PSC केपें एक्सरे मशीन फंक्शन जाला ताजो मातसो डिले आशिल्ली बिकॉज दॅट कंपनी ती ताजो पार्ट्स अनअवेलेबल आसले. पण फायनली आमी ताका ट्रेस करून तो पार्ट्स बसयलो आनी कंपनी सुद्दां येवन मागीर फायनल फंक्शनायज केलें. वयता सध्या आमचे एक्सरे मशीन चालू आसा. दुसरो मुद्दो जो तुम्ही म्हटला जो PSC केपें 2 दीस आमचे कडेन पोस्ट सँक्शन ना तो पण आमचे कडेन डिप्लॉयड म्हणून कुरचोरे CHच्यान हांगा केपें 2 दीस दितात येता तो आमचे कडेन जे मंगळार आनी शेनवार. आतां आमचे मेडिकल ऑफिसर ओपीडी जे दिसाक जी 70-80 ओपीडी आसता प्लस कॅज्युअलिटी आसता हितून बेसिकली प्रायमरी केअर आमी जेन्ना म्हणटात तेन्ना आमी एक्सरेचो चडसो फायदो आमचे कडेन TB सस्पेक्ट जे असतात तांकां आमी एक्सरे आमी चडशे काडपाक वतात. एक आनी दुसरी म्हटल्यार एक इमर्जन्सी जर एक्सरे आसा ताका एक्सरे कन्फर्म करून मागीर फुडें रेफरल धाडपाचो एक तितून प्रयत्न आसा. पण जेन्ना आमचे ओपीडी डॉक्टर जेन्ना तांकां एक्सरे जाय सो दे स्क्रीन जेंचे बेसिक इन्व्हेस्टिगेशन करतात स्पुटम तपासतात जे TB बी डायग्नोज करतात. स्पुटम तपासतात ते पर्यंत मागीर स्पुटम जर नेगेटिव्ह आयला आमी ताका दर पेशंट स्पुटम ताका आमी एक्सरे आनी ते दिसाक आमी जे दीस आतां आमी ती प्लॅन केल्ली आसा जे सगळे पेशंट इवन हायसर सब सेंटर लेवलार सुद्दां ते येवन त्या दिसाक आमचे कडेन मंगळार आनी शेनवाराक हेजे स्क्रिनींग करतात. सो मेडिकल ऑफिसर इन द ओपीडी आर ऑल्सो नोन इन केस ऑफ इमर्जन्सी अदर देन जेन्ना येता आमचे कडेन जर एक पडून फ्रॅक्चर जालो तेन्ना हो प्रश्न येता की आमचे कडेन एक्सरे मशीन आसा पण एक टेक्निशियन आसना. त्या टायमार आमकां चडसो फ्रॅक्चर आशिल्ल्यान क्लिनिकली डायग्नोज करून तो आमी फुडें ताका मॅनेजमेंट ऑर्थोपेडिकचे ओपिनियन घेवपाक आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आमी रिफर करतात. हांव आसा एक्सरे काडटा रुमाच्या भायर आनी रुमाक कोण आसा एक्सरे काडटा काय ना हें पळोवया आमी वचून भितर. पळयात हो रूम आसा एक्सरेचो आनी सद्याक दार लागना पावसान जाम जाल्या. पळया भितर सगळो काळोख आसा भितर कोण ना एक्सरे काडपाक. दार सामकें घट आसा. गव्हर्मेंट हेल्थ फॅसिलिटीचे सगळ्याचोच हक्क आसा आनी होच हक्क घेवपा खातीर लोकांक कितलीशींच वर्सां वाट पळोवपाक पडटा. तशेंच केपें प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी सांगे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे आसा ते एक्सरे मशिना खातीर कितलीशींच वाट पळोवन एक्सरे मशिनां येयलीं पूण टॅक्निशियना लागून खंय तरी 3 म्हयने जाले ही जी मशिनां आसलेली ती बंद आसलेली. केप्यां सद्या तरी आयच्यान ही एक्सरे मशिनाचो जो
टेक्निशियन आसा तो येयल्लो आसा, आयच्यान ताका ऑर्डर मेळ्ळी आसा, कॉन्ट्रॅक्ट वाडयल्लो आसा, पूण तो फक्त ट्यूजडे आनी सॅटर्डे आसा. आनी पूण मोठो प्रश्न हांगा उबो रावता की बाकीच्या दिसांनी एक्सरे खंय काडटले. सांग्यार तर ही परिस्थिती एकदम बिकट आसा, कारण सांग्यार एक्सरे मशीन आसा पूण थंय टेक्निशियन ना. 3 म्हयने जाले. लोकांक एक्सरे काडटले जाल्यार सांग्यारसान कुडचड्यार येवपाक पडटा. तो जावं बारीक फ्रॅक्चर या मोठो फ्रॅक्चर या टीबीचे पेशंट आसूं तांकां सांग्यारसान कुडचड्यार हाडपाकूच पडटा. हांगाय बी तीच परिस्थिती आसलेली. आतां एचओ कडेन जेन्ना आमी उलयले ते एचओन सांगलें की जेन्ना टेक्निशियन नासलेलो, मशिनी मोडलेलें, तेणे ते स्वता जावन मशीन सारकें केलें आनी आतां ना जाल्यार तांकां हांगच्यान कुडचड्यार नाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक पेशंटाक घेवन वचपाक पडटालें एम्बुलन्साक घालून एक्सरे काडपा खातीर. बाकीची फॅसिलिटी ना, पूण खंय तरी तशीच एडजस्ट करून लोकांची जी सुविधा आसा हे हांगा केपें तशें सांग्यार हे डॉक्टर आसात ते करतात. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. The Global Konkani Forum has demanded Florian Vaz to be officially recognized as a martyr by the Goa government. They also demanded that the government do the beautification and renovation of the statue of Florian Vaz. They took an oath to promote Romi Konkani in the state. जी आमकां जी कोंकणी रोमी लिपीन आहा भरपूर यूज जाता ते एक रेकॉग्निशन दिवचें आनी त्या सुवातेर आयज उबो आहा आनी कामील बाबूय हांगा उबो आहा आनी सगळ्यांक एक हांव आवाज दिता 2 वस्तू तेच्या बरोबर करच्यो. नंबर 1 हो फ्लोरियन वाजागेलो स्टॅच्यू लेट इट बी नोटिफाईड. हांगा हे म्युनिसिपालिटीन जावं पंचायतीन जावं एसेंब्लीन हो नोटिफाईड आसा ओ ना अशें म्हाका दिसता. हो नोटिफाय जावपाक जाय. नंबर 1 आनी आमी मारतीर पळय म्हणटा ते मारतीर आमचे मदें मारतीर, बट हे मारतीरपण आमकां रेकॉग्निशन जाय. हे मारतीरपण रेकॉग्निशन जावपाक एसेंब्लीनूय हे घालचें म्हणून हांव सगळे एमएलए कडेन विनंती करता. तसोच कामील बाबान हो घातलो बरें जालें. इट्स अ वंडरफूल आयडिया. बट वॉट अबाउट सो मेनी इयर्स ताका नोटिफिकेशन ताका एक दर्जो दिवचो आनी तेजे बरोबर आमची रोमी लिपीकूय दर्जो मेळचो होच म्हाजो रिक्वेस्ट आसा. आतां हांव एकूच म्हणूंक सोदतां, आतांच स्पिकरान सांगला तो स्टॅच्यू 2 जाणांनी कोणें दुखोल्लो. इतके आतां स्टॅच्यू मेन रोडार घालीत आहा. लॉ सगळ्यांक लागता, हो काडूंक जाय, सगळे आहा तेय काडचे. आनी उपकार करून मागता तुमचेशीन हांव येयला एकाच रिजनाक लागून फ्लोरियन वाज 7 मार्टर्स आमी कोत्ता. होच स्टॅच्यू पळय आहा ते ब्युटिफिकेशन करपाक हांवूय फंड्स रेज कोत्ता आनी कोण बरो इंजिनियर हाडून उपकार करून मागता हो बोर्ड मातसो सकाळी देंवयचो आनी तो स्टॅच्यू बरो प्रॉमिनंटली घालून ताका ब्युटिफाय करचो. Kala Rakon Mond has demanded a white paper on the Kala Academy renovation work under a retired High Court judge. They have argued that artists were not consulted when the renovation was undertaken and the work is shoddy and of poor quality. They stated that all the facilities required to perform at the Kala Academy were in bad shape. The damage has been done since 1996, they stated. We have asked for a white paper on this. What is a white paper? Yesterday, leader of opposition asked a judicial inquiry. We also have to say the same thing, that a white paper by appointing a committee headed by a retired High Court judge. You are asking for it. Yeah, we already asked about it. We already asked about it. A white paper. आणि तो एक चार्ज करूया फाउंडेशनान जे सांगले 1996 नीट डॅमेज सुरू झाल्या. मागीर 2004 इफिवर जाली. ताजे नंतर आता ताज्या फुडली गजाल जाल्ली आसा. हे सगळी गजाली जावपाक जाय. If I were asked, I would tell them that there has to be battles at 2 feet or 6 feet, so many battles. Then if I am going to use the front of the stage, then I need lights in the front of them. Now if you go there, let's check the battles and check the lighting. I can't do it. I won't be able to do justice to the lighting. The monitor wires are very short. When I say monitor wires are very short, then we perform with the monitors. First of all, the quantity is less. When we did a performance on 30th of May, they gave us only 2. In spite of insisting, saying that आवाज देना ना इतने था. Today when we saw that 4, we asked them for 4. And because they were it was not supply, I think so. They
again because he insisted show us 4, then they brought 4. And he then connect via Getha to the monitor. Now, when I want to use the whole stage of Kala Academy, whole stage म्हटल्यार जे मॉडेलाचे गॅप हा ते बंद करून यूज करपाचा जाल्यार मॉनिटर्स जे हा मॉडेलच आसा. So how will a performer walk through, jump over the monitors and do their running? It happened to us for our show. काढलेले तो टेंडर त्यांचा सारखा ना. कित्याक टेंडर त्यांनी काढताना खंयच्याच कलाकाराक त्यांनी विचारूंक ना आणि नाट्य कलाकाराक त्यांनी विचारूंकच ना. नाट्य कलाकाराक त्यांनी विचारलेले जाल्यार हो रिक्वायरमेंट त्यांचो केन्नाच जावपाचो ना. ऑल रिक्वायरमेंट जावपाचोच ना. रिक्वायरमेंटूच सारको ना. पूण रिक्वायरमेंट सारको ना ती एक गजाल जाली. मागीर लायला हाडला कितें तें हें. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. The All India Trade Union Congress has called upon the government of Goa to make sufficient budgetary allocations for the implementation of the 7th Pay Commission to all the Panchayat employees working in various village panchayats in the state of Goa. They also demanded, stating that the government paid 34 months pending arrears to the KTCL employees, restore Provident Fund to 12% to them, and procure 300 new diesel buses to service all routes, including the interstate routes. They also asked for the regularization of the KTCL drivers and conductors and to regularize the salaries of PWD workers and pre-primary helpers. हांगासून थंय ट्रान्सफर करा पण आमचो 7वो वेतन दिया मरे. आमी सगळे स्किमी तुमच्यो लायता. गांवांनी आमी काम करता. आमी लोकांची सेवा करता. सरपंच आनी पंच इलेक्ट जाता खरे. सेक्रेटरी आसा खरे तो गव्हर्नमेंट सर्वंट. ताका 7th पे फुल मेळटा. सगळे बेनिफिट मेळटा. पण हे जे पळय कामगार ग्रासरूट वर्कर्स सारखे ग्रासरूट वर्कर्स ऑफ डेमोक्रेसी तांकां तुमी 7th पे दिना. 6th पे दिला. 7th पे दिना. तो सुद्धा 6th पे मेळपाक बाब मनोहर स्वर्गीय मनोहर पर्रीकराचो हात आसा. आय एम नॉट ताका जेंका जय बट गिव द वन हू डिजर्व्स हिट्स ड्यू. We are not people who will call a spade. Pre-primary helpers आहात. जाणान तुम्ही त्यांचा पगार कितलो आहा तो. आज त्यांना 9,000 रुपया पगार मेळटा. ही इस्कोलांनी काम करतात भुरगीं बायलां. The entire family depends on them. आणि 9,000 9,500 पगार भिकेचो. हे आमी सरकाराक सांगून आणि मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे जाल्यार मुख्यमंत्री म्हणटा हे आमचेच मरे. अरे तुमचेच जाल्यार तुम्ही कित्याक करिना रे त्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व. कित्याक तुमकां आमी परतून येवन जागोंक जाय. आतां आमी 40, 45, 50 लागीं पावले. आमकां नोकरी खंय मेळटली. खंय तरी आमकां नोकऱ्यो दिया हे आमी सरकारा लागीं मागता. आनी आतां 31 जुलय एंड म्हणला आमी म्हणला मागला सरकाराक गिव अस 6 more months so that financial assistance package is given. PWD Labour Supply Society सांगतो 2,500-3,000 कामगार सगळे कोण मिनिस्टर असलेले PWD त्यांनी आपले लोक भरल्यात पण ते आता 10, 15, 20, 30 वर्सां काम करून त्यांना अजूनही 7th पे मेळोंक ना. कसले बेनिफिट मेळोंक ना. इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क जो प्रिन्सिप आहा ताचेर त्यांना बेनिफिट ना. तशेंच आमी म्हणटा हांवें उद्गार दिल्लो आहा की 24/7 public transport should be there in all industrial estates. कित्याक ह्या खातीर so that it enables the industry to provide enough infrastructure. This is what is infrastructure. Good transport, free transport if required, subsidized transport. That is what will develop Goa. And ताका लागून आमी म्हणटा 24/7 transport aspak jay. Government must frame a proper, worker friendly, industry friendly, people friendly, Goa friendly, ecology friendly, environment friendly, labor and industrial policy. The deteriorating state of Taligaon roads has raised serious concerns among citizens as the authorities' negligent behavior may cost someone's life. The poor quality of roads filled with potholes and stones poses a serious threat to commuters and could lead to major accidents. Even a bulldozer has not rolled over the stones filled in the potholes. The sharp stones do considerable damage to vehicle tires.
The rains, which are a blessing to people and the earth, bringing relief and nurturing vegetation, are also a curse to government authorities as they wash away the work done for the development of people. A similar situation can be seen at Talegaon, where the roads are in a deteriorating state. Potholes, loose gravel, and stones have made the roads so bad that commuters experience a painstaking ride when taking this route. Upendra for Herald TV. The South Goa Zila Panchayat convened its monthly ordinary meeting on Wednesday at the Zila Panchayat office, addressing various pivotal matters concerning the region's development. Among the key agenda was a meeting highlighted to tackle waves of natural calamities, keeping in mind the current climatic conditions. The Zila Panchayat will also be taking decisive action on the illegal constructions taking place in South Goa. मेन ठराव म्हणजे आमकां नॅचरल कॅलमिटीज खातीर ह्या दिसांनी सगळे कडेन म्हणजे प्रत्येक कडेन आमकां आयकुपाक येता की खंय हांगा बुडलें, कोणाचें घर पडलें, कोणाच्या घराचेर झाडां पडलीं, हें सगळें आमकां आयकुपाक येता. आनी पूण ते करता जाल्यार आमकां जिल्ला पंचायती कडेन तसो म्हणजे एज अ जिल्ला पंचायत मेंबर म्हणून आमचे कडेन कांय येना. आमकां एक 50,000 वर्साक 25 मेंबरांक स्पेंड करपा खातीर आमचें हें आसा. म्हणून त्या प्रत्येकाक 2,000 रुपया पडटा. ते 2,000 रुपयान आमी कांयच करपाक शकना. त्या खातीर जेन्ना पळय अशें कितें आयलें की जशें लोक पंचा कडेन वता तशें पंचायती कडल्यान कांय थोडे कडेन कांय जबाबदारी घेवन काम केलें वचना. आनी तेन्ना त्या जिल्ला पंचायत मेंबरा कडेन येता. आनी जिल्ला पंचायत मेंबरा कडेन एक 2,000 आमी कांयच करपाक शकना. त्या खातीर ते वाडोवन घेवचें ह्या संदर्भांतलो एक ठराव घेतिल्लो आसा. तशेंच परेश नायक हांणी दवर्ली ती करपाक त्या सगळ्या पंचायती इनलिगल जे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा पळय ते इनलिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर कितें तरी आमी हें करचें एक्शन घेवची. ह्या संदर्भान आमी त्या डिपार्टमेंटाक लेटर करची अशें एक ठराव मांडिल्लो. रुमरामो दवर्ली पंचायत. तुमची ऑनरेम वाडोवपाची मागणी केली तुमी ते कित्याक? आमची ऑनरेरियम वाडोवपाची मागणी आमी सीएम केल्ली तेन्ना जेन्ना पंचायतीचे ऑनरेरियम वाडयले पूण त्या टायमार जिल्ला पंचायत मेंबरांचे ऑनरेरियम वाडूं नाशिल्ले. त्या संदर्भातले फाटलें जे अधिवेशन जालें त्या अधिवेशनाक सीएमान ते हावजान सांगिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे ती फायल तयार करून ती फुडें पाविल्ली आसा. United Club Unjiri blanked Korjure Youth Club 3-0 to enter the quarterfinals of the first Kaniza Peixoto Memorial Football Tournament. The thrilling match is organized by Akshay Sports Club and was played at the St. Alex Church Ground in Kuturi on Tuesday. In an exciting match of first Kaniza Peixoto Memorial Tournament, Unjirim Club showed urgency to score goals and hit the target in the 15th minute of the game. At halftime, the score remained 1-0 in favor of Unjirim. Changing over Korjuem, Glenn Roy and Gilbert try hard to find equalizer, but luck did not favor them and Unjirim scored another 2 goals. Floyd Antau completed his brace in the 40th minutes and Dawson Sardinha scored from close range in the 35th minutes of play. The match ended with United Club Unjirim claiming victory. Gilbert of Korjuem was awarded man of the match by Agnello Martin, player of Axem Sports Club. दूसरा नंबर 1 and 1 Ikra. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook, Twitter and X. Take care and goodbye.